Suppose Goa Forward comes to the BJP for the alliance, will BJP? सगळं फुडले गजाली आताच सांगून कशें जातले तर प्राप्त परिस्थितींतलो त्या वेळावरलो तो निर्णय आसतलो 27 30 येवंक जाय जालें तातूंत भितर मात विजय सरदेसाय समज तुमकां तेंको गावलो जाल्यार बरें पडचें ना. पळय ज्या ज्या वेळाचेर जी जी परिस्थिती आसा त्या परिस्थिती अनुसरून तुवें काम करपाक जाय न्ही. पगी जावं कित्याक एडवान्सान सगळें पयलींच उलोवप राजकारण हें म्हजे चिंतपाचेर किंवा ताजेय बी चिंतपाचेर राजकारण जायना न्ही. राजकारण परिस्थितीनुसार जाता करपाक न्ही. So you are ready if he comes. राजकारण खंय कितें आसा त्या वेळाची परिस्थितीचे नुसार आसता. त्या वेळाचेर त्या वेळाची परिस्थिती कशी आसता हातूंत सगळें राजकीय गणितां आसता. ती गणितां करचें पडटा. हांवें काय खंय अजून पसून तर पक्ष बदलूं ना. हांवें पक्षाच्या बद्दल खंय किंतू परंतू आनी खंय क्वेश्चन मार्क करना. सो हांव पक्षाच्या ऑनेस्टीन लॉयल्टीन किंवा हाजेर खंय तरी कमी पडलो अशें हांव केन्नाच जावचें ना हाजी हांव दखल घेता. आनी म्हणून चाल चरित्र चेहरा तितलें इम्पॉर्टंट आसता. की तुम्ही बीजेपीत जॉईन जाता म्हणून किती ते सर? अरे हांवें स्टेटमेंट काडिल्लो की काँग्रेसी बरोबर 2027 वो फुडले असेंब्ली इलेक्शनाक गोवा फॉरवर्ड पार्टीचे अलायन्स गॅरंटेड ना इतलेंच हांवें स्टेटमेंट काडिल्लो. बीजेपीन जॉईन जावपाचें वा बीजेपी कडेन अलायन्स करपाचो प्रश्नूच येना. बीजेपीचे सगळ्यान व्हडलो कट्टर विरोधक म्हणटा तो हांव आहा. आज जे कला अकादमी बंद पडल्या ते एक्सपोज करपी हायकोर्टान वचून हांवें केल्लें आहा. सो दामू नायकाक सडनली सपना पडली हो स्टेटमेंट काडपाक. तो तूं सरप्रायज जालो ना ताजेर? तूं जाल्लो सरप्रायज? तूं सरप्रायज जालो पण हांव सरप्रायज जावं ना. कित्याक हो एक जॉयंट वेंचर ताका काडपाक लायला जो स्टेटमेंट ह्या स्टेटमेंटाचो फायदो बीजेपीक जायना. तो पळय बरे भशेन असो बुडबुडून हांसून तो स्टेटमेंट जो काडला हाचो फायदो जाता सो कॉल्ड प्रिन्सिपल ओपोजिशन पार्टीक. म्हणल्यार कितें की काँग्रेसवाल्यांनीच ताका स्टेटमेंट काडूंक लायला कित्याक तांकां एक कितें तरी वेपन मेळटलो एक हत्यार मेळटलो आमचेर धोडावपाक आमी बी टीम म्हणपाक. पूण गोंयकार पिशे ना. गोंयांत हे 5 वर्सांत प्रमोद सावंताची कशी फाट हांवें घेतल्या ती सगळ्यांक खबर आहा. आनी गोंयकारांक आनी चड करून फातोड्डेकारांक ही खबर आहा की इलेक्शन येता तेन्ना बेबे कशे पावस येतकर उठतात तशे खूब तरेचे बेबे भायर सरतात. ते सगळे एक जातात आनी जॉयंट वेंचर करतात आनी हो जॉयंट वेंचराक आमी हारयतात. हो जॉयंट वेंचर आमी 3दा हॅट्रीक केल्ले आहा हारोवन. आनी परते तर फुडें दामू नायकाक दिसता की अशें कितें घुसपावन आपूण येतलो म्हणून हांव ताका रावला. ताजे आमी कितें आहा ते ताजे आमी सारके 12 बिरेस्तार करपाक तयारी आहा आमची. आनी ताजे बरोबर आनी कोणूय जर आहा जाल्यार तांकांय रावल्या. गोंयकार पिशे न्ही आनी आमी स्वाभिमानी आमी सेल्फ रिस्पेक्ट आशिल्ले लोक. ओगी ते बशिल्ले कडेन स्टेटमेंट काडलो आनी फायदो जालो म्हणले. आनी एक दुसरे दामू नायकान म्हणिल्लें आहा की विजयान खंय ती शेतां एक्वायर केल्लीं दिगंबरान ती शेतां हांवें लोकांक शेतकऱ्यांक परती दिली ना म्हण. ती शेतकऱ्यांक शेतां दिवपाची कॅपॅसिटी म्हाका ना कित्याक हांव एक ओपोजिशन आमदार. पूण दामू नायकाक ती आहा. दामू नायक म्हणटा सादो मनीस न्ही. दामू नायक म्हणटा प्रदेशाध्यक्ष एक पक्षाचो जो पक्ष म्हणटा आपूण लार्जस्ट पार्टी इन द वर्ल्ड म्हणून. सो दामूचे मुख्यमंत्री सगळे आयकता. दामू मुख्यमंत्र्यान एक पेट्रोल पंप दिल्लो आहा विदाउट टेंडर आनी तो पेट्रोल पंप पयर पीडीएन एप्रुवलाक आयलो. नांव कितें की द बेस्ट ऑप्शन म्हणून. सो जाय जाल्यार दामू नायकाची सगळीं कामां जाता. दामू चॅलेंज आहा लेटर बरय की ती शेतां परती दी म्हणून. आनी मुखेलमंत्र्या कडेन फॉलोअप हांवूय करता. आनी दर्या तो करना जाल्यार पार्टी सोड आनी म्हजे बरोबर यो रस्त्यार या. रस्तो पॅरलायज करुया फातोर्डा पॅरलायज करुया सालसेत आनी ती शेतां शेतकऱ्यांक दिवया. आसा गट जाल्यार उलय म्हणटा. पब्लीक डिबेट पब्लीक चॅलेंज हांव ताका करता ऑन फातोर्डा ग्राउंड इन द फातोर्डा फिल्ड्स जर आहा जाल्यार हें कर म्हणून. ओगीच तोंड आहा म्हणून काडली जीब लायली ताळ्याक करूं नाका म्हणून. आनी गोंयचे जनतेक फटोवं नाका. बीजेपी कडेन आमचो कसलोच संबंद ना. बीजेपी कडेन संबंद आशिल्लो तो तुटलो. हांव काँग्रेसी बरोबर आसा काँग्रेसी बरोबर रावला पूण फुडें आसतलो ना ती म्हाका गॅरंटी ना कित्याक तांचो जॉयंट वेंचर आहा आनी जॉयंट वेंचराक प्रूव जाल्लो आहा. दॅट्स इट.